Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Middle East on edge. Israel unleashes Operation Rising Lion, striking key nuclear and military sites deep inside Iran. Tehran responds with drone attacks. From the ashes of devastation, a lone survivor emerges. Vishwas Kumar Ramesh emerges from the wreck of flight AI 171, a haunting crash that claimed over 260 lives. Goa wakes up soaked. Heavy rains lash the state with more showers on the way. IMD issues orange alert till the 16th. And now for the news in detail. A controversy has erupted in Asagaon over a construction project feared to affect a vital water source. Locals are strongly opposing the building of a culvert near a traditional water spring, worried it might damage the source permanently. Though the local MLA has assured villagers that their concerns will be addressed, residents are upset that the permit has not yet been permanently revoked. On Friday, Asagaon villagers gathered once again in protest. Their concern, a construction project close to the village's traditional water spring, has raised serious alarm. Villagers are opposing the culvert being built near the spring, saying it threatens to disrupt an essential natural water source. They voiced strong objections and are demanding that the no objection certificate issued for the project be cancelled. Residents are also questioning why only a temporary suspension was issued. They claim the matter isn't being handled transparently and many sense something suspicious behind the scenes. So आता एकूच मागणी आसा आनी एकूच प्रश्न आसा WRD मिनिस्टराक आनी ह्या WRD खात्याक की तुमी तांकां टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक दिला. आमचो आख्खो गांवचो लोक जो आसगांवचो गांवचो लोक आसलो आनी प्लस पंचायत बॉडी आमच्या गांवच्या लोकां वांगडा आसली. आमकां जाय आसलें जे रिवोक करचें की ताका परमिशन दिवचेंच न्हू म्हणून टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक दिला. हितून अशें आमकां दिसता की दाल में कुछ काला है, कितें तरी अशें आसा काय. WRD मिनिस्टर जावं WRD डिपार्टमेंट आनी ह्या रिओच्या मदीं कितें तरी आसा काय. कित्याक स्वता सांगलेले लोकांक की असले नाकाल्ले प्रोजेक्ट गांवांत येवंक जायना आनी हे असले कल्वर्ट हे बीन येवंक जायना. आमची हेरिटेज खंय तरी डिस्ट्रॉयड जाता, हें जाता तें जाता. जर हे सगळे तूं विचार मांडून आमच्या प्रेस भावांक सांगलेले जाल्यार तेजेर तूं आयज ठाम कित्याक ना हो आमचो पयलो प्रश्न तुका. कित्याक तूं जर ठाम आसा जाल्यार तुवें खंय तरी भायर घेवंक जाय आनी तुवें फॉलोअप करपाक जाय. WRD मिनिस्टराक सांगपाक जाय टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक. लोक मागता, लोक कितें म्हणटा, लोक परमनंट मागता न्हू, लोक मागता परमनंट तेजें हें रिवोक करचें म्हणून. सो आमचो MLAकूय रिक्वेस्ट आसा की तुवेंय भायर घेवचो आनी प्रत्येक फावट जाता इतले लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवचें आनी तुका जाय जाल्यार आमचो लोक सगळो येवपाक रेडी आसा. परतून एकदां WRD मिनिस्टराक मेळुया आनी ताका सांगया की बाबा हांगासर हें पळय कितें जालें जाल्यार हितून आख्खे गांवची नशाळी जातली. खूब घटना अशी घडटली जी आमचे गांवचे लोक सोसूंक पावचे ना. होच आमचो एक विचार घेवन आमी आयज हांगा जमलेले आसा आनी हीच आमची मागणी आसा की तेजो परमनंट ताका रिवोक करचो म्हणून लायसन तेजो सस्पेन्शन बीन कांय नाका, परमनंट. 73 टू आयचे दीस पर्यंत म्हाका दिसता 50 वर्सां जालीं आनी हेजे परत डायवर्शन घेता दॅट इज नॉट रायट एट ऑल. आनी थंय हेजे कांय एक्सटेन्शन तूं आहा तसोच ताका धरूंक जाय कित्याक दॅट इज आवर हेरिटेज ओल्ड. आनी हे आदले पोर्तुगीज टायमासान ते वाव केल्ले आहा आनी ते वाव वी शूड मेंटेन. ताका वावाक डिस्टर्ब करूंक उपकारना कित्याक पासून ते वावाच्यान आमकां उदक मेळटा. सगळे बांयांक हांगा उदक वता. आदी आमी हांगा बंधारे बांदताले आनी हांगासरच्यान उदक आमच्या घरांनी वतालें. पण आयज ते जो प्रोजेक्ट येत जाल्यार एक फर्स्ट ऑफ ऑल थंयसरली सगळी ग्रिनरी डिस्टर्ब जातली आनी उदकाचे आमकां खूब त्रास जातले. आसगांव ऑलरेडी वी आर इन अ ट्रबल फ्रॉम आसगांव. आमची बांयो आतां पावस पडटा तरी पण सुकलेली आहा. आमचें मागणें हेंच की आमकां प्रोजेक्ट नाका. आसगांव सॅच्युरेट जालें आहा प्रोजेक्टान. आमची सोस काय पिड्यार जाल्या म्हणून आमी मागता आमच्या WRD लागीं तूं NOC दिवपाची न्हय आनी हे सगळे प्रोजेक्ट आमी बंद उडोवपाचे. हे जे भायले बिल्डर लॉबी येवन आयज तेजे जो कल्वर्ट करता म्हणजे आमचे नॅचरल सोर्स आहा जो नॅचरल जे आमचे तेंच्या आदी आमच्या जाणट्यांनी करून दवरलेले ते आयज तुमी तेजे खंय तरी डिस्टर्ब करतात आनी तेज्या खातीर कितलीं झाडां आनी आयज जर फाल्यां हो कल्वर्ट जालो जाल्यार फाल्यां
ही आमच्या गांवांत प्रॉब्लम जातलो. फाल्यां हांगाल्यान भुरगीं वयतलीं, स्कूल आहा लागीं, स्कुलांतल्या भुरग्यांक सुद्दां वचपाक डेंजर आसा. हांगाल्यान भुरगीं वयतात, हे उदक जें आसा पळय आमी हेज्या पयलीं सांगलेलें आसा की हे उदक रस्त्याच्या लेवलाक येता आनी हांगा बुट्टी येता. पण आमी हांगा कोणाचे विरुद्ध ना. आमकां जाय आमचे गांव प्रोटेक्ट जालेलो, आमकां जाय आमची विलेज सेफ जालेली. आमी खंयच्याच कोणाचेर अगेन्स्ट ना. तशेंच आमकां मायकलान आमचे ब्रीफ केलें की हांव आतां तुमकां सांगता की आमी जेन्ना मिनिस्टराक मेळवले, सुभाष शिरोडकाराक जेन्ना आमी मेळवले तेन्ना आमची MLA, पंचायत बॉडी आनी आमचे गांवचे थोडे विलेज आसता तेका आमी तेज्या ऑफिसान वचून तेका मेळवले. तेन्ना तेणें आमकां एश्युरन्स दिलेले की आपूण तेजे रिवोक करतलो आनी तेजे ई काडलेलो थंय बसयलो आमच्या वांगडा. आनी तेणें सांगलेलें की हे जे तुवें तेका दिलाय पळय खंयचे बेजार कितें तुमी वचून तेंच्यांनी पर्सनली येवन पळयलेलें हें. आनी तेका सांगलेलें आमच्या गांवांतल्या लोकां फुडल्यान, MLA फुडल्यान, दिलाले लोबोच्या फुडल्यान की हो जो तुमी तेका NOC दिल्यात ती रिवोक करची म्हणून. जाल्यार आयज 3 ते 4 म्हयने जाले, 3 म्हयने जाले ऑलमोस्ट. आयज पासून टील डेट आयज जुनाचो म्हयनो जालो जाल्यार आयज पासून ते रिवोक जाल्ले ना. Nitiksha Gaonkar, Manisha Jadhav and Sanika Nagvekar for Goa 365. Streets strewn with garbage, black spots cropping up at nearly every turn. This is the grim new face of Goa's urban spaces. In Mapsa, the growing menace of roadside litter and uncollected garbage is sparking serious health concerns. Our reporters Sahil Naik and Dylan Rodrigues bring you this ground report from Mapsa. आता आमी म्हापशेच्या दुसऱ्या भागान आसा. फाटल्या भागान तुमकां दाखयले आमी म्हापशेच्या वयलो भाग जो गणेशपुरी, खोर्ले त्या वाठारांतलो तुमकां कचरो दाखयलो. आतां आमी तशेंच करता करता आमी म्हापशेच्या सकयल्ल्या भागान येयल्या, जे जनता हायस्कूल आसा त्या जाग्यार, त्या वाठारान, आनी थंयसर सायडीन रेजिडेन्शियल एरिया आसा. ते एरियेक सुद्दां हो कचरो हांगासर असोच उडयल्लो आसा. ना कलेक्शन जाता हांगा कांय ना. कचरो पळोवपाक गेल्यार दिसता हो हावज होल्ड कचरो. आतां हेच हांगासरलेच रेजिडेन्शियल जे लोक आसा थंयसर रावतात ते उडयता काय दुसरे खंयच्या हितूंतल्या जाग्या वयले लोक येता आनी उडयतात. हांगा धाकले भुरगे येता, त्या भुरग्यांक ह्या कचऱ्या खातीर दुयेंसां जातलीं हें तेंच्यांनी चिंतपाक जाय, बट हे ते चिंतना. सो आतां हांगासर म्युन्सिपाल्टीचेच मेन काम अशें ना, स्कुलाचे कमिटीचे आसा, रेजिडेन्शियल लोकूय आसा, ते तेंकां कळपाक जाय की ह्या कचऱ्या खातीर ते ल्हान भुरग्यां खातीर त्रास आसा, तेंकां दुयेंसां जावं शकता. तशेंच हांगासरल्यान एक 30 मिटर फुडें तुमकां दाखयता हांव. आतां जे तुमकां आमी दाखयल्ले जो कचरो तो उडयल्लो आसा थंयच्यान लगभग 20 ते 30 मिटरा सुमार परत हो दुसरो जागो आसा, तो तुमकां दाखयता हांव. हांगासर थंयसर सेम इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे एक डिस्ट्रिब्युशन बॉक्स आसा. आतां ते थंयसर जर कितें इश्यू जालो, आतां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जर थंयसर काम करतले ते उबे रावतले खंय तुमी पळोवंक शकता. ना 1 फीट 1 मिटराचो सुद्दां जागो आसा ते उबो रावपाक. आनी हो सगळो मिक्स कचरो आसा. हे आतां शॉपांचे रेजिडेन्शियल ते बॉटली पडल्या थंयसर आनी तुमी ते पळोवंक शकता डिस्ट्रिब्युशन बॉक्सा कडेन. आतां हो फाटल्यान हो बोर्ड सुद्दां मारलेलो आसतना लोक हांगासर डंप करता. हितून आमी म्युन्सिपाल्टीचीच मिस्टेक म्हणूं शकना, ही लोकांची मिस्टेक आसा. म्हाज्या हिसपान लोक हांगासर जाणा जावन डंप करता आनी हो एक ब्लॅक स्पॉट जाल्लो आसा. हो सामको भितरले एरियेक पडटा. सो आतां म्युन्सिपाल्टी हांगासरल्यान कलेक्टूय करिना. आतां तांकां खबर आसा हांगा गार्बेज डंप जाता काय ना ते हेंय सांगूं शकना आमी. तो बोर्ड मारला नो गार्बेज डंपिंग म्हणून, ते लोकांनी मातशें समजून घेवपाक जाय की हांगा कचरो उडोवंक जायना म्हणून. Sahil Naik, Dylan Rodriguez, Subhashish Kovekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take another short break. Stay with us. Welcome back. And lastly, for the weather, it's been raining non-stop in Goa. Heavy showers swept across the state on Friday, though no major incidents or waterlogging were reported. And the rain isn't letting up just yet.
The IMD has issued an orange alert until the 16th, followed by a yellow alert on the 17th and 18th. Here's a closer look at the forecast. Very heavy rain is expected during the orange alert period, with heavy showers likely on the yellow alert days. Rain is set to continue through the week. Saturday will see rain through most of the day, along with strong winds, raising the risk of tree falls and landslides. Citizens are advised to exercise caution and avoid unnecessary travel. On the temperature front, we're finally seeing a drop. The maximum is now holding steady in the upper 20s. For Saturday, the IMD has predicted a high of 28 degrees Celsius and a low of 25 degrees Celsius. Orange alert in place till 16th. Yellow alert on 17th and 18th. Very heavy rain expected during orange alert period. Heavy showers likely under yellow alerts on 17th and 18th. Saturday forecast: rain through the day with strong winds. Risk of tree falls and landslides remains high. Citizens advised to avoid unnecessary travel and stay alert. Temperatures have started to drop after persistent rainfall. Saturday temperatures max 28 degrees Celsius, min 25 degrees Celsius. Bureau report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube at Goa365 TV. Until next time, take care, stay safe, and keep watching Goa 365.